बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तां मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज करिस्मासो 4थो हप्तो आणि या 4थ्या हप्त्याचो सोमार. आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करया. इसाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 60:5 वळी 17-20 पर्यंत. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळया, हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संसार रचतां. आदल्या काळाचो कोणूंचो उगडास करचो ना, तो कोणाच्याच मनांत येवचो ना. हांव रोसूंक वेता, ताचे खातीर संतोश करीत जाया आनी सदां काळ उल्हास करा. कित्याक हांव जेरुसलेम एक संतोश जावच्याक रचतां आनी ताचो लोक एक आनंद जावच्याक. हांव जेरुसलेमा विशीं संतोषतलो आनी म्हजे परजे विशीं आनंद भोगतलो. थंय रडण्याचो आनी विलापाचो आवाज आनीक आयकूंक मेळचो ना. थंय थोडेच दीस जियेतले भुरगे आनी केदींच आसचे ना, आनी आपले प्रायेची भरतेक पावसर वांचनातलो म्हातारो आसचो ना. 100 वर्सांचे प्रायर मरतेल्या मनशाक तरणाटो म्हणटली आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार ताचेर शिराप पडला म्हूण समजतली. ती घरां बांदतली आनी तातूंत रावतली, दाकामळे रोयतली आनी ताची फळां खातली. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, करिस्माच्या 4थ्या हप्त्यांत आमी आसा. करिस्मो सादारण अर्दो मुग्दोन आयलो आनी फाल्यांतावन जेजूचो पाशांव आरंभ जाता म्हण येत. प्रत्येक जावन वांजेलांत जेजू जेरुसलेम शाराक पोरबे खातीर वेता आनी थंय तावन एका फाटल्यान एक घडिता ताच्या मरणाक आपोवन व्हरतात. त्या देखून फाल्यां तावन आमी वांजेलाचेर नियाळ करतले. आनी अशें वाचपाच्या लेकार हांव सांगता जाल्यार फाल्यां तावन करिस्माचो दुसरो वांटो. आतां आयच्या वाचपाक आनी नियाळाक येवचें जाल्यार करिस्मो हांवें म्हणलो आमी सादारण अर्दो करिस्मो मूग दिलो म्हूण, वा मुक्काल करिस्मोचो मूग दिलो म्हूण. आनी करिस्मो म्हणटाना मागणे, रजार, रेतीर, दान धर्म, उपास असल्यो संगती नेंगी. पूण ह्या करिस्माच्या मोदेगांतच देवाचें उतर
हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संसार रचतां. थंयसर आसा आनंद, थंयसर आसा संतोष, थंयसर रडणें ना, विलाप ना, मरण ना, उतर प्राय ना, अशें देवाचें उतर म्हणटा. आतां करेस्मांत मागणें, दान धर्म, दंडवण्यो, कुर्सवाटो, तेर्स, रेतीर पुरा करनासतना एका रितीन म्हणचें जाल्यार दूख बगसो, दंडवणी करचो हो काळ म्हणटाना कित्याक हांगासर संतोषा विशयेन सांगलां, कित्याक हांगासर आनंद बगजे म्हण सांगलां. पास्काच्या काळा उपरांत जाल्यार व्हडना, पूण आतांच करेस्मांत हें पुरा कित्याक. दुसऱ्यान आमच्या भायर आमी दिश्ट घाली जाल्यार, भायर म्हळ्यार आमच्या समाजेंत, आमच्या संवसारांत दिश्ट घाली जाल्यार हांगासर रडणें आसा, हांगासर विलाप आसा, हांगासर बेजाराय आसा, एकसुरपण आसा, पिडा आसा, गालटो आसा, झूज आसा. आनी असल्या संदर्भार रडणें ना, विलाप ना, पिडा ना, दूख ना म्हळ्यार हाचो अर्थ कितें? भोवन आनी भयणीनो, हें वाचप केदाळा बरयल्लें, कित्याक बरयल्लें म्हूण आमी समजल्यार ह्या वाचपाचो अर्थ समजून घेवंक सुलाभ जाता. आयचें वाचप इजाइया प्रवादीच्या ग्रंथांतलें आनी इस्रायल परजा बाबिलोनाच्या बंदडेतावन भायर आयिल्ल्या उपरांत हें उतर बरयलेलें जावन आसा. आमकां कळीत आसा इस्रायल परजेच्या चरित्रेंत केदाळा इस्रायल परजा देवाक विश्वासी रावली ना वा देवा विरोध उपराटली, तेदाळा तांकां परक्या रायांच्या हाताखाल देवान धाडले वा परक्या रायांनी येवन तांकां दाड घाली आनी तांकां गुलाम करून व्हेले. आनी गुलामपणान कश्टात आसतना तांकां तांचो देवाचो उगडास येता आनी ते म्हणटात, देवा आमी चूक केली, आमकां सुटका दी म्हूण, आनी तांकां देव सोडयता. अशेंच बाबिलोनाच्या बंदडेंत इस्रायल परजा आसली. आतां भायर आयिल्ल्या उपरांत देवान इस्रायल परजेक इजाइया प्रवाद्या मुखांत्र सांगलेलीं उतरां. कित्याक म्हणटा तो, हांव आतां एक नवो सर्ग आनी संसार रचतां. आदल्या काळाचो कोणूच उगडास करचो ना. तुमी म्हाका सोडून गेल्ल्यात वय, तुमी म्हजे विरोध पातक केल्लें वय, पूण ताचे विशयेंत हांव उगडास करचो ना. तें कोणाच्याच मोतींत येवचें ना. बगार हांव रोसूंक वेतां तो नवो सर्ग आनी संसार. तुमी संतोश बरीत जावच्याक आनी सदांकाळ उल्हास करच्याक. पळया, आतां तुमकां ह्या उतराचो अर्थ समजलो की वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, करेस्मो एक काळ देवान आमकां दिल्लो आनी जे कितें आमच्या आनी देवा मदल्या संबंदांत आड आयलां तें सकट काडून उडोवंक. होय की न्ही? करेस्मो हाच्या पयलें आयला, ह्या वर्सा आयला, येवच्या वर्सा येतलो. पूण जे कोण सिरियस आसा तांणी हो काळ सिरियस घेवन जे कितें देवा आनी तांच्या मदल्या संबंदांत मोदें आयलां तें काडून उडोवंक आसा. आनी कशें बंदेंत आसतना इस्रायल परजेक नव्या संवसाराचो, नव्या सर्गाचो एक बरवसो देवान दिल्लो की, तशेंच ह्या करेस्मांत आसतना आमी करचें तें सकट कामां, जावं पुरो दान धर्म, जावं पुरो मागणें, जावं पुरो उपास, हें सकट जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या फेस्ताक तयार करचे खातीर. ते देखून आमी करचें बेश्टेंच न्ही,
बघार जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत आमकांच भागीदारा करचे खातीर त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांब पावलो म्हणटा तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्ता जेजू येता पर्यंत तें संपूर्ण करीत वेतलो. वय जे कितें देवान आमकां बसयलां तें संपूर्ण रितीन आमी योदळ अनुभव करूं ना. आमी सकडी त्या देवान बसयल्ल्या नव्या सर्गा आनी संवसारा तेवशी पळयन करते आसा. त्या देखून आमी म्हणटा आमी सकडी ह्या संवसारी पळयनारी. पूण आमचें तें काम सुरू केलां. देवान आमकां तें बसयलां आनी सांब पावलो म्हणटा जें कितें देवान बसयलां तें तुमकां मेळटलें आनी मेळचें तेवशीन तुमी पळयन करा. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो असल्या दृश्टेन असल्या भरवशान आमी ह्या करेजमाचे मुकळे दीस सारया. येदोळू आमी बऱ्या तरान करसिला ना ते आमी हर एकल्यानी सोदून काडूंक फावो. एखाद्या वेळा येदोळ म्हणसर करेजमो ज्या चिंतपा प्रमाणे आमी सारूंक ना वा केवल उपासा विशयन मात्र दंडवणे विशयन मात्र मागण्या विशयन मात्र आमी चिंतून आसल्या बगार ते कित्याक खंय व्हरून फायता कसलो ताचो फायदो म्हण आमी समजूंक ना जाल्यार आज देवाचें उतर आमकां स्पश्ट करता. हें सकड जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत भागीदारां जावच्याक नव्या सर्गा आनी संवसाराक प्रवेश जावच्याक. तर असल्या स्पिरितान मुखले दीस आमी सारया आनी हो करेजमो अर्थाभरीत करया. भोवन आनी भयणीनो सर्वेस्पराक वाकणूक किर्तनगार उलो दिता. ताणें आमच्या जिवितांत जायतीं आजापां केल्लीं आसात, जायत्या रितीन बेसांवां वतलेलीं आसात आनी प्रत्येक जावन आमकां ताणें आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली निवारलेलीं आसात. न्ही मात्र आमचे फिजिकल आमचे भौतीक वैरी आमच्या आत्मीक वैरी तवनी आमकां ताणें राखलेलें आसा आनी आमी देवाक होगडीक दिवंक फावो. सो किर्तनकारा संगत मेळया आनी सुमेची स्तुती करची आमची जबाबदारी आमी पाडया. श्लोक. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलें. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलें. हांव तुका वाकणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मानाक म्हजेशी उल्लासूंक सोडलें नाय. सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. फोंडाक वसूंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्पराच्या भोगतानो ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्गां दिवन हसिया. ताचो राग घडयेन निवता पूण ताची दया जिवनभर बाळटा. सगळी रात जरी दुकांनी काडूंक पडली तरी फांत्यार काळजांत उल्लास उदेवन येता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्परा म्हाका आयक आनी म्हजी काकुळट कर. म्हजे कुमकेक ये सर्वेस्परा. रडण्या रुदानान काडलेलो दीस तुज्या आदारान आतां उरता नासता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुका दिन वाजतलो सदां काळी. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखाच्या इश्टनो बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर बागेवंत हप्त्यांत 40 वरांचें निरंतर सक्रामेंताचें आराधन आसा. एप्रिलाच्या 15 तारखेर म्हणजे निमाण्या हप्त्याच्या मंगळारा दीस सकाळींच्या
6 वरार मिसा सोवे हे आराधन सुरू जाता आणि बुधवारा दीस संजेर 9 वरार मिसाच्या बलिदाना सोवे हे आराधन सोमता. विविध रितींनी हांगसर पवित्र सक्रामेंताचे आराधन निरंतर जावन चलता. कॅरिझमॅटिक रितीन, ध्यानाच्या रितीन, संगीत वजंत्राच्या आदारान केवळ इन्स्ट्रुमेंटल म्युझिक मात्र. तेजे मागणे आसा, लेक्सियो दिविना आसा, कीर्तनांनी सुमयेची स्तुती करूंक आसा, घुमटां आनी भजनां हाचे मुखांतर सुमयेची स्तुती आमी करतले. मात्र न्ही मनदीक बाब आल्बन, मनदीक बाब रिचर्ड क्वाड्रस, मनदीक बाब एब्राहम SVD, मनदीक बाब रोमन पिंटो नाईट विजील चलोवन व्हरतले. तुमकां समेस्तांक ह्या 40 वरांच्या नोवेनाक न्ही आराधनाक तुमकां आमी मोगाचें आपोवणें दिता. आतांत तुमची डायरीर नोट करून काणया. भाग्यवंत हप्त्याच्या मंगळारा आनी बुधवारा, एप्रिल 15 आनी 16. तशेंच ह्या करिस्माची काणीक त्याग सॅक्रिफीस तुमकां एका बऱ्या उद्देशाक धाडूंक अवकाश आसा आनी तो जावन आसा सिनियर प्रीस हेल्थ केअर फंड, मालगड्या प्रायस्त याजकांचो भलायकी निधी. आमकां कळीत आसा भलायकी याजकांची बिगडता आसतना प्रत्येक जावन उतर प्रायर आमी तांकां आदार दिवंक आसा. याजकांतून जायती सेवा आमी तांच्या तरणाटपणार घेता, पूण तांच्या उतर प्रायर कडेन जावन आमी तांकां आदार दिवंक फावो. आनी ह्या दिशेन तुमची करिस्माची काणीक ह्या एका बऱ्या कामाक धाडूंक तुमकां अवकाश आसा. तुमी म्हाका संपर्क केले तर हांव तुमकां सडीत विवर दितलो. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. तुमी ह्या नंबराक म्हाका पयलें WhatsApp करा आनी उपरांत मात्र हांव तुमकां विवर दितलो कितें करचें खंय धाडचें गे म्हूण. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन दियकोनू मोविन पेरेरा कर्मेलीत, सिस्टर ट्रिजा मार्गरेट कर्मेलीत, विनेट पिंटो दुबई टाउन, लविना डिसोजा बैलूर मुर्डेश्वर टाउन, लविटा रोड्रिगस सिर्सी कारवार टाउन, विल्फ्रेड डिसोजा कॅनडा टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच एरिक आनी एनेट सिक्वेरा कुलशेखर मंगळूर टाउन लग्न जिविताची 30 वर्सां सोंपयतात. शबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबाचें वीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. आनी देवदीन बाबियाना रोड्रिगस अंधेरी मुंबय टाउन, रॉक रोजारियो बेळतंगडी टाउन हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस आनी एक नवो हप्तो हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.